नमस्कार. गणपतीचे सगळ्यांत परबी पंचायत गेल्या जो हांगा गार्बेजीचो प्रश्न आशिल्लो ताचे खातीर पंचायत खूब प्रयत्न करता गार्बेज निवळ जावची म्हणून. आमच्या आमदाराच्या सपोर्टान जी हांगा MRF शेड म्हाका दिसता दिगंबर बाब मुख्यमंत्री आसतना तो आमकां जागो दिलो MRF शेडी खातीर. ताजे आतां MRFाचेर आमचो जो गांवांत जो कचरो जो नॉर्मल जातालो तो आतां क्लीन जावन ते आतां प्रोसेसींग जातलें. पण आमकां एक विचार आशिल्लो की गणपतीच्या वेळार हांगा खुबशे निर्माल्य तयार जाता आनी ताजें कशें करप. तर आमी आमच्या आमदारा कडेन मांडलें की ताणें तशें करया. तेजे नंतर आमदारान आमकां दोन हांगा निर्माल्य कलश दिले. म्हूण निर्माल्य कलश जातकर ते निर्माल्य कितें करप. तेन्ना हांव योगीराजा कडेन उलयलो आनी योगीराजान एक उतरां आमकां मान्य केलें की आपूण एक प्रोजेक्ट घेतिल्लो आसा. ते निर्माल्य विसर्जन जातकर ताजें खत तयार करपाचें. ताजे खातीर हांव योगीराज बाबाचें खूब आभारी आसा. ताणें हें मान्य केलें. आतां पर्यंत आमचो नावेलीचो दवर्लेचो कचरो मडगांव शहरांत पडटालो पूण आतां तो जावचो ना कारण आमी डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन सुरू केलां. आमचे ब्लॅक स्पॉट पसून आज आमदाराच्या सपोर्टान आमी क्लियर केल्ले आसा. हाजे फुडें आमी आमचे जे प्रोजेक्ट आसा MRF शेड थंय जी मशिनरीज आमकां मेळिल्ली आसा सादारण 40 ते 50 लाखाची मशिनरी आमचे कडेन आसा. ते पसून आमी 2 ऑक्टोबराच्यान ते प्रोसेस करपाक सुरू करता. आज ह्या कार्यक्रमाक दिगंबर बाबान आमकां जो सहयोग केला म्हणजे जो कचऱ्याचो प्रश्न ताच्या खातीर हांव तांचे खूब आभारी आसा आनी दिगंबर बाबा कडेन मागता की ताणें आमकां असो सहयोग करचो. नमस्कार. परिवर्तन हो सैमाचो नियम. निसर्गा कडेन आमी बरे तरेन वागले तर सैम आमकां लागता. निवळसाण ही आमची लागणूक आसपाक जाय आनी ह्या खातीरूच केल्ले हे प्रयत्न. ह्या सुवातेर हांव मागता बाब साईश ताचे कडेन ताणें श्री दिगंबर बाई बुके दिवन ताचें स्वागत करचें. तेच प्रमाणे हांव मागता बाब विद्याधर आर्लेकर हाचे कडेन ताणें आमचे आमदार बाब उल्हास तुयेकर हांकां बुके दिवन ताचें स्वागत करचें. तेच प्रमाणे हांव सेक्रेटरी साहेब कडेन मागता की तांणी सगळ्यांचें गुलाबान स्वागत करचें. पुलीस सुवातेर हांव मागता गोंय स्विमींग फेडरेशनाचे चेअरमॅन तेच भशेन मडगांवच्या बिपरस क्लबाचे प्रेसिडेंट बाब योगीराज हाचे कडेन ताणें आमकां हांगा मार्गदर्शन दिलें. आमी ह्या वर्सा निर्माल्याचे हें करपाचें ठरयिल्लें. आमी एक एजन्सी कडेन उलोवन तांचे कडेन आमी टाय अप केला आनी आमी मडगांवा खातीर आमी सो लोकेशनां ठरयल्लीं आनी त्या सो लोकेशनांनी आमी डिफरंट बिन्स असले ग्रीन कलर बिन्स दवरतले विथ स्टिकर आनी जे एक हातून निर्माल्य एक हातून वेट वेस्ट सगळे एक्सप्लेनेशन दिला बोर्डाचेर आनी ते सगळे आमीच कलेक्ट करतले आनी आमी व्हरून झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसार थंय आमी तांचे कडेन रिक्वेस्ट करून जागो घेतला आनी ती कंपनी जी आमकां हेल्प करता ते थंय कंपोस्ट करून ताचे मागीर हें करतले एग्रीकल्चराक यूज करपा खातीर. सो मागीर साईशान आमचे कडेन उलयले आनी ताचे हांगा 2 बिन्स आसतले म्हणपालो. सो आमी म्हणलें तेय आमी पिकअप करता आनी आमच्याच हाचे बरोबर कंपोस्ट करता म्हणून हे आमी आतां एक इनिशिएटीव घेतला स्टार्ट करपाक चवथी कडेन. आनी आतां आमी फुडें आनी कितें कितें डिफरंट इनिशिएटिव्स प्लॅन केल्यात जे आतां फुडें तुमकां चवथ जातकीर आमी एक एक करून इम्प्लिमेंट करपाक चालू करतले. थँक्यू. दवर्ले वाठारांतली सोबीत अशी झर आनी तळी फाटल्या वर्साक उल्हास बाबान ती निवळ करून घेतिल्ली आनी ताचें रेनोवेशनूय केल्लें. त्याच भशेन आमचे लग्नावळी मिनिस्टर येवन हांगा ताणें आमकां परमिशन केल्लें की हें सारकें करता म्हणून तें जावं ना पूण हाजे फुडें तें जातलें अशें हांव आस्त बाळगितां. हांव मागता आमच्या आमदार बाब उल्हास तुयेकर हाजे कडेन ताणें आमकां आपले विचार म्हण. आयच्या ह्या निर्मल कलश उदकाटन सोहळ्यात आमचे मदीं आमचे मडगांवचे आमदार आनी आदले मुख्यमंत्री बाब दिगंबर कामत तशेंच आमचे मित्र योगीराज कामत हांगा तुजे दवलेचे सरपंच साईश राजाध्याक्ष उपसरपंच विद्याधर आर्लेकर पंचायतीचे वांगडी बाय संपदा नायक तसेच आमचे मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी दीपक सावंत दिनेश महाले कपिल सरदेसाय आनी पंचायतीचे सेक्रेटरी हांगा जमले सगळे मंगळा भावनो. खूब एक बरो एक कॉन्सेप्ट जाला की आमच्या योगीराजान सुरू केला कारण आमी पळयता की गणपतीच्या टायमाचेर हांगा
म्हाका दिसता 200-300 गणपती येता हांगासर. मडगांवचे येता, आट्याचे येता, आमचे नावेलीचे येता. आणि ते जेन्ना फुलां आसता, अगरबत्ती आसता, बाकी सगळे कितें कितें आसता ते खंय उडोवन वयता. आणि त्या खातीर आमी आमच्या साईन म्हटलें की हे फावटी आमी सिस्टमॅटीक करुया म्हणून. आणि आयज आमकां ही 2 आमी कलश हाडले आनी ते आमच्या योगराजांनी आमकां थोडे मदत केल्या डस्टबीन दिवपा खातीर. आणि हे बरें एक पावल जालां. आणि आमी सगळ्यांनी आमचे वाठार नितळ दवरपा खातीर आमी जर वावरपाक जाय. आनी ही जी डस्टबीन दवरल्या तेच्या भितर तर तुमी घालपा जाय. ते सही बळी उडोवपा जायना. कारण मागीर कितें जाता जेन्ना गणपती चवथ जाले नंतर हांगासर सगळे मॅस जाल्ले आसता. आणि मागीर आमकां ते खूब काम करचें पडटा. ह्या खातीर ते सिस्टमॅटीक केलें जाल्यार खूब बरें जातलें. आणि आयच्या ह्या वेळाचेर एक बरें एक पावल उचललां. आनी सिस्टमॅटीक केल्या बद्दल हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी गेल्या वर्सा आमी सदांच ते आमच्या बाजूच्या झरीन गणपती विसर्जन करताले. पूण थंय कितें जालें जायते लोकांचं एक ऑब्जेक्शन येतालें की तुमी भायले लोक येवन हांगा गणपती पळय आमचे विसर्जन करतात. तेन्ना एक आमी सगळ्यांक मेळून एक आमी हो जागो निवडलो गेलो. आनी आयज बरें दिसता की हांगासर गणपती सगळे हांगासर दवरपाक बी बरें तयार जाला प्लॅटफॉर्म. आनी हांगा बांदपाक खुबशे सुदारणा जावपाची गरज आसा. ते इन फ्युचर आमी अवश्य करतले. आनी लोकांक बरी सेवा दिवपा खातीर आमी प्रयत्न करतले. आमचे शेजारचे आमदार बाब दिगंबर कामताचे आमकां सदांच सहकार्य आसता. अशें तेंचे सहकार आमकां मेळटले. आनी आमी हेज्या फुडें बरी कामां ह्या नावेली मतदारसंघात करतले. देव बरें करूं. युवराजाकडे मला एकूच सांगणं की ज्याप्रमाणे आता हे चौकीकडे जे केला ते आता आमची संचालक देऊ आता वेगळे वेगळे असतात. ज्या जाग्यार नवरात्र जाता आणि त्यांना ती असंच प्रोग्राम जो असो तो असंच कंटिन्यू दवरतो. पोलीस वगैरे मागताना जवळच्या आजले मुख्यमंत्री आणि आताचे मडगावचे आमदार दिगंबर कामताचे कडेन ताणें आमकां ऑब्जेक्शन केलं. म्हटल्यार आमी सगळे चौकीच्या मुळांत गेल्लो हांगा थंय. आनी पयले दिसा आमी हांगा एक अत्यंत बऱ्या उपक्रमा खातीर जमिल्ले आसा. ताजे बरोबर आसा रमेश तुपार उल्हास केळकार नावेलीचो आमदार, सरपंच साई, आमचे डेप्युटी सरपंच विद्याधर, सुशांता, सेक्रेटरी दीपक सावंत, कपिल महानी, गुजरात आनी पत्रकार. खरें म्हणल्यार अत्यंत बरो स्पॉट हो आसा. खरें जाल्यार तुमी लक्की कशें कारण एक बरो नैसर्गीक हातून तुमकां एक बरो स्पॉट हांगा मेळिल्लो आसा. तो एक्सप्लॉयट कसो करतलो, तो कशा पद्दतीन ब्युटिफाय करतलो हें आमच्या हातांत. हांव एक सांगता एज्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या इंजिनियराक, चीफ इंजिनियराक एक प्लॅन करा. कारण जागोय हांगा तुमकां खूब आसा. एक बरो प्लॅन करा. सुरवातेकच पयलींच एक सगळें कवर करून प्लॅन करा. सगळें वॉल्स जाल्यार वयर काडपा आसल्यार वयर काडा, चाळी घालपा आसल्यार चाळी घाला, पेंटींग करपा आसल्यार पेंटींग करा. तरेतरेचे हांगा स्कोप आहा. मागीर हे दीस कॅन बी ए परमनंट प्लेस, परमनंट लोकेशन. कारण उल्हासान सांगता तशें हांगा मडगांवचे गणपती येता, आखेचे येतात, नावेलीचे येतात, त्या सायडीचे येतात, खंयच्या खंयच्यान हांगा गणपती येतात. आमी आतां मडगांवाक आमी 5 स्पॉट केले पळय तातूंत भितर एक 6 स्पॉट केला. तातूंत भितर एक हो स्पॉट केला. कारण दिस इज पार्ट ऑफ द मडगांव सिटी जातलें. कारण मडगांवाचे खुबशे हांगा येतात. आनी म्हणून एक अत्यंत बरो उपक्रम हांव म्हणटा की आमी सदांच पळयतात दोन डिफिकल्टी आमकां विसर्जनाच्या वेळार येता. एक प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्यो मुर्ती पळय त्यो हाडटा त्यो तुका डिजॉल्व जायना. त्यो मागीर तश्योच उरता, अर्दे तुका उरता आनी ते मागीर भायर येता. ते मागीर तुका काडचे पडटा. काडून ते अनाफोत आणि हे दोन्ही क्लीन केले तर तुका मूर्त्यो मुर्ती काडून जाय ते उरतात सोडच्यो पडटा. ते लोकांक आमी म्हणून आमी थंय हांगा म्हणलां से नो टू प्लास्टर ऑफ पॅरीस म्हणून. एक लोकांक फुडल्या वर्सा लोकांनी प्लास्टर ऑफ पॅरीस करचें. आनी दुसरो क्वेश्चन तो निर्माल्याचो. निर्माल्य खंय उडोवप, कितें करप परत आमी व्हरता आनी खंय मागीर खंय सोडटात, खंय उडयतात, खंय कोण ना अशें पळयतात आनी कचरो उडयतात, तशें निर्माल्य उडयतात. ताच्या वाट्याचो एक योगिराजान पुढाकार घेवन ताणें एक एजन्सी कडेन उलोवन, एग्रीकल्चरा कडेन उलोवन ताणें एक अत्यंत बरी कल्पना मांडली की ते कंपोस्ट करया. ताचो फायदो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक थंयच तांकां तें सारें म्हणून वापरपाक जातलो. आनी म्हणून सगळे स्पॉटाचेर आमी म्हणलें कंपोस्ट करतलो जाल्यार हें सगळें निर्माल्य आमी कलेक्ट करता. तितून बाब साईशान बी तांणी कॉपरेशन दिलें सामकें. बाब हांगा एक बरो दिलो आनी तातूंतल्यान एक बरें हें फर्स्ट टायम हांगा निर्माल्याचो एक प्रश्न सुटपाचो आसा मार्गार. पूण एक म्हणजे हो स्पॉट पळय आहा हो स्पॉट खरेंच ब्युटिफाय करपाक स्कोप आसा. तुमी ब्युटिफाय करचो.
ते इरिगेशनाच्या एक 2-3 जाणां इंजिनियराक हांगा हाडून बरें तातूंत एक 2 जाण इंजिनियर अशे आसा की जे बरे डिझायन करपाक शकता प्लॅन बरो करपाक तेगे जाल्यार तांकां संवय जाल्यार ती कॅनल बांदपाची आनी स्लॅब घालपाची आनी नाला क्लोज करपाचे तसलें न्ही हो करतलो जाल्यार तूं एक आर्किटेक्ट जाल्यार हांव पळयता आमच्या मडगांवचे कोणी आसा जाल्यार आर्किटेक्टाक कन्सल्ट करून एक बरो प्लॅन काडला तितून एक इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणून वर्ड ऍड करपाचो म्हणजे तुम्ही सांगता तशें कनाल बिनाल येवचे वितर हे आमकां ना इन्फ्रास्ट्रक्चर तेच कनाल ती तांकां संवय जाल्यार कनाल डिझायन करपाची स्लॅब घालपाची आनी कितें हे आतां सगळं हे मातशें बऱ्या पद्दतीन करपाक हांगा सुद्दां तुज्या अंदर आनीकूय बऱ्या पद्दतीन कितें ब्युटिफाय करपाक जाल्यार तें करपाक जाता अशें कितें हे पेवर्स कितें आसता म्हणून एक फावटी मागीर हे सुट्टा आनी मागीर अनइवन जाता एक दीस केन्ना तरी बसून हांगा सायटीचेर आपोवन एक डिस्कस करून एक अत्यंत बरो परमनंट उरपाक सारको ते मागीर आनी कटकट ना पडटलो हांव साई उल्हास तांचें अभिनंदन करता की तांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी बरो पडटा तांणी इम्पॉर्टन्स दिला आनी आज हांगा आमी सगळे जमल्या तातूंतल्यान कितें तरी बरें एक मॅसेज समाजाक दिवपाचो प्रयत्न ही मॅसेज आमच्या स्वताच्या खातीर न्ही हे जे कितें करता तें जनरल पब्लिकाक एक मॅसेज आमी सगळे तोंडान उलयतात की सैम सांबाळपाक जाय निसर्ग सांबाळपाक जाय भाशणां दिवपाक आमी सगळे एक्सपर्ट आसता उलोवपाक पण एक्चुअली आचरणांत कितें करता तें कोण पळयना हांव सदां सांगता हांव म्हजें घर भायल्या मनशाक विकता अर्रात सांगता आनी म्हजो शेजारी जेन्ना भायल्या मनशाक विकपाक वता ताचे मुखार हांव बोर्ड घेवन रावता भायल्याक विकपाक जाय न्हू हांव पयलीं विकून बेकार जालो नासता तशेंच सैमाच्या बाबतींत आनी निसर्गाच्या बाबतींत जाता सगळे जाण लेक्चरां दितात पण पयलीं निसर्गाचे असो प्रयत्न कोण करना तो प्रयत्न ह्या खेपेक एक जाला आनी ताचो फायदो लोकांक जातलो आनी पेड्ड्यार जायना म्हणजे म्हाका आमचें नागेशी देवस्थान आसा थंय एक पुण्याची कंपनी आयल्या ताणें नागेशी देवस्थाना कडेन एक अंडरस्टँडींग केला प्रॉफीट मेकींग न्ही म्हणजे देवाचें म्हणून देवाची जितली फुलां बिलां सगळें आसता ताजे पासून तें उंचवाचें तयार करता तांकां हांवें सांगलां म्हाका एक दीस मडगांव आमकां यो आनी आमकां दाखय मडगांव एक पळोवया थंय ताणें ऑलरेडी भाजयो तयार करून आमकां सगळ्यांक पयलीं दिल्यो आमचे लोक आशिल्ले पळय तांकां दिल्यो बरो कन्सेप्ट बरो म्हाका तांचो कन्सेप्ट आवडलो आमच्यानी हांगा पळोवपाक सगळ्या देवळां करपाक शकता तशें तांकां सांगलां आपल्याला तोय एक प्रयत्न आमी हळू करपाक चालू करतले सक्सेसफूल जाल्लें एकदम बरें पण आज चवथीच्या निमित्यान एक बरो जागो हांगा उपलब्ध करून दिलो आनी ताणें केलाय BDCLT केला हें सगळें लूट करून घेतला ताणें बरें केलां हांव म्हजें फूल सहकार्य तांकां आसतलें की हो एक बरो जागो म्हणजे फक्त दवरले मडगांव न्ही जाल्यार ह्या सायडीक सगळ्या बेटाक एक बरो स्पॉट गणपती विसर्जना खातीर मेळटा कोणाकय जाय विसर्जन करपाचें जाल्यार ते हांगा येवन गणपती येता सार्वजनीक तांच्या खातीर जी फेसिलिटी जाय ती आमी प्रोवायड करपाची हांव सगळ्यांक तुमी सगळ्यांनी सहकार्य केलें म्हणून तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें तुम्ही देशी राहा एक मिनिट निर्माल्या खातीर हाडपाचें बाकी सगळें फोटो घ्या मरे ग्रुप ओदी बार जातलो क्वालिटी बरी बरें हांव मागता बा विद्याधरांनी हांगा सगळ्यांचो उपकार आठवचे मडगांव
मडगावचे आमदार तसेच एक्स सीएम दिगंबर कामत, आमचे नावेलीचे आमदार